Halo bagal goingkar बाबुण्यालो केशा हांवें सावली भलाकी केशा सजमता मगे मग गोंयकार भाव भयण एकदम बरी हाय न्ही. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक दिसाचे व्हिडिओ पळयतात ताका आनी तशीच देव बरी रात दिवं रातचो पळयतात ताका. म्हजी मोगाची भाव भयणां सदांकाळ खुशाल आनी उदार काळजाची. कितलींय कामाक बिजी बसून आसले थोडी लायव्हार येतात आनी थोडी मागीर पळयतात आनी थोडी कॉमेंटाय करतात. जायते फावटी तुमची कॉमेंटां म्हाका रिप्लाय करूंक पावना म्हज्या मोगाची भाव भयणांक. आनी सजमता म्हजी मोगाची भाव भयणां म्हाका जाणात म्हणून हांव एक एक फावट तुमकां रिप्लाय करूंक पावना. काळजांतल्यान सॉरी म्हणटा तुमकां. फेसबुकार स्टोरी घालता, टिकटॉकार व्हिडिओ करता, युट्यूबार जायत्या जाणांनी म्हजे चॅनल सबस्क्रायबूय केला. काळजांतल्यान म्हजे मोगाचे भाव भयणांक मान बागयता. तुमी म्हजी गोंयकार भाव भयणां म्हाका जायती सपोर्ट करतात म्हणून आनी आपल्या काळजांतूय दवरतात म्हणून अशीं सदांकाळ आपल्या काळजांत दवरात. जीं वायट पेसावां तुफानां मोडां येतात तीं पयस जातात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां. आय लव यू तुमकां. म्हजी सगळीं कामां शांतीकायेन पावल्यात. 2-3 दीस जाले तुमी जाणा सारको सॅड आसलेलो पूण देवान म्हजे मागणे आयकले आनी देवान म्हजें काम ताऱ्यार घातलें. जेन्ना तूं तोंडांतल्यान कांय उलयना तेन्ना तुगेलें कांयच जायना. तेन्ना तुमकां ओगेपणान टॅन्शनान दीस काडचे पडटा. पूण म्हज्या गोंयकार भाव भयणांचो सपोर्ट आसतना आदार आसतना हांव भियोना. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी रोखडेंच म्हाका रिप्लाय दिली आनी हांवें तें देवाचें मागणें रिसीव केलें. आनी सगळें म्हजें आतां पयशांचें बी सगळें काम ताऱ्यार पडलां. देवान ताचें मनांत घातलां आनी म्हजीं उतरां जीं हांवें उलयल्यां तीं तें सजमलांय काळजांतल्यान ताकाय देव बरें करूं आनी देवान तुका साबार देण्यांनी भरूं, बेसांवांनी भरूं. म्हजे पयशे दिवपाक तुका देवान मनांत घातलें म्हणून आनी दोबरादान तुका दिवं आनी सदांकाळ तुजें सूख आनी शांतीकाय दवरूं. तशींच म्हजी मोगाची भाव भयणां आख्खो संवसारभर सगळीं गोंया कामांना जावं बाबडी लंडन अमेरिका हांगासर कुयटा आसा तीं पासून लंडन पासपोर्ट करून लंडन वचोंक मेळना पूण आयलँडार जायतीं जाण वयतात बाबडी. पयसुल्या गांवांनी आपणा बायल भुरग्यां फामिलीक सोडून वयतात. देवान सदांकाळ तुमचेर बेसां घालूं आनी तुमकां सदांकाळ खुशालकायेन सुखान दवरूं आनी तुमच्या कामाचेर देवान बेसांव घालूं. कारण 2 दिसांचो संवसार केन्ना कोणाचेर कितें तरी सांगूं जायना. म्हाका जायते जाण म्हणटात म्हज्या मोगाचे भाव भयणां म्हजें काळजान आसा तें हांव फाटीं रावना. तुमकां तोंडारूच सांगता. जायते जाण म्हणटा मिनींग तूं सिगरेट उडटा सिगरेट बरी न्हू हानिकारक जिवा बरें न्हू. तेश कोन्न जाल्यार गोंयांत जावं लंडन आनी खूंय हिंगा कुयट सगळ्या सोरो पियेता. बाबा तुका बरो न्ही सोरो बरो न्ही जिवाक कॅन्सर जाता हें जाता तें जाता सिगरेट उडयत. संवसारांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो चोवपाक गेल्यार सगल्यो वस्तू बऱ्यो न्हय ना म्हूण तुमी जेयता तें जेवण बरें न्हय ना कितें तें संवसारांत बरें न्हय. जेवणाक वो नुस्त्याक फॉर्मिलीन आसता वो तांदूळ हाडटा ते वयर ते गांठी बाटी गोंया हाडटात ते पिकापां घालून हाडटा तांचेर मुततात ते धोब्यांत आसतात आनी ते हाडटात आनी मागीर कितें कितें करतात तें सांगचें न्हय. तशीच भाजी तरकारी त्या घाटरान धुयतात खंयसर ते मुततात ते घाटरां उदय तातूंत धुयतात आनी आमी गोंयकार सवाय पोटा म्हूण ती घेतात. सगळें चोवपाक गेल्यार सगल्यो हानिकारक म्हज्या मोगाचे भाव भयणां. देवाचेर विस्वास दवरल्यार ते पॉयजन पासून तुमी पील जायत तुका लागना. चलोन वयता आसतना बेश्टो एक एक्सिडेंट जालो वो मोटरसायकल घेवन वयता आसतना एक्सिडेंट जालो जाल्यार तो सिगारेट नासलो सोरो पिनासलो कांयच नासलो बरें भुरगो ते कशें मरताय. तूं खूंय वयता आसतना प्लेनान वयता प्लेन क्रॅश जावपाक शकता ते कशें मरताय ते सोरो सिगरेट उडटाले. मरना भिलो जाल्यार तुका संवसारांत जियेवपाक कसलो अधिकार ना. मरण खंयच्या टायमार येता. ह्या संवसारांत वस्तू ह्यो सिगरेट सोरो बरो म्हणटाय तो देवान करूंक ना. थोडे म्हणटा देवान सोरो केला जेजून सोरो केला जेजून सोरो करूंक ना. जेजून सोरो करूंक ना. सोरो पयलोच आसलो. जेजून सोरो केल्लो उदकाचो कारण
आपले आवयचे आयकॉन उदकाचेर जेजून प्युअर सोरो केलोलो. तुमचे भाशेन बॅटरी सोरो, एसिडा सोरो आनी केसो नवसागर तेचो सोरो न्ही, जेजून उदकाचो बरो सोरो केलोलो. तोय जाल्यार अकबर मालिकी आयकॉन आपणागे आवयके आयकॉन जी लग्नाक आयलेली तांचे बुलेक लजेन पडटली म्हणून म्हज्या मोगाचे भावण आनी पाद्री बाबासो पितात पूण तो भयण तो पिवंक जाय. तो सोरो लिमीट आसता, दिस्तू घेवप तो बरो पिवन बूच पिवन रस्तो हालयलो, हो हालयलो तो हालयलो, एक गाडी मारली त्या गाडी तशें न्हय. सोरो एक्चुअली जिवाक बरो जितलो तूं लिमिटीन आपणागे कायद्याचे पिता तो बूच फुकट मेळटा पिलो आनी मागीर पडलो एक्सिडंट जालो सोरो बरो न्ही म्हणून जाता. सोरो बरो जिवाक. तशेंच जेन्ना हंगसा गेलीं कोणाय गेले हूंय गेले बूज बोजयतली सारके वजीन जा पोटा आनी वचना न्ही जाल्यार धमशीतले आनी एक म्हयन्या देखून जेवण जेतले भरपूर पितले आनी मागीर तेगे जेवण बरें जावन फूड पॉयजन जालें. बूज फुकट मेळटा म्हणून जेयला खायला दिसतो लिमिटीचे के तेजो तुका जिवाकूय बरें जेवण आनी सगळ्याक बरें हेल्थाकूय बरें. फुकट मेळटा कोणाले धमसप ना, धमसनाकाय रागा जायना काय. जायत कोणी हांव पळयता थोड्यांगे बड्डे जाताय कोण आनी कितें व्हडल्यो केक कोताय, केक तोंडा लायताय आनी कितें. आरे ती केक पोट कितू म्हारगे उजो सारको पूण तुमी तोंडा लायता एक सेकंडा भितर तेगे भले बड्डे केक खबर कोताय. सिवील जाली न्हू कातू रे. जेन्ना तूं लोकांच्या घरा वयता च्या पिता सॉफ्ट ड्रिंक पिता ते तोंडा सिवील दादी मयदेशें सोडटा. तेश कोन ती केकीकूय वालत ती वर्सा एक पाट येता, वर्सा एक पाटी एक सेकंडा भितर तोंडा लायली तेज तोंड बुडयली आनी कितें केलें. पयशे पडटा फुकट येना ती शेणां केक न्ही ती गोरवान केलेली. रिस्पेक्ट करात. त्याची थोड्यांक बाबड्या ती केक चोवपा पासून मेळना केसो दिसत गाय ती केक ब्लॅक फॉरेस्ट आनी चोवपा मेळना. वयल्यान तेजे तेंगे फोटो आसता. काळजान हांव उलयता मगे मोगा बाबयणांक जें कोणाको बाबड्याक घोडना न्ही बड्डे केन्ना करूं घोडना, कोणाको फंक्शन करूं घोडना, कोणाको हेस्त करूं घोडना, कोणाको खूंय हें करूं त्या मनशाक आदार करे. बाबा एक 5,000 घे, एक 2,000 घे, आज हेस्त आमगेलें हें हेस्त तूं तिगे फॅमिली सांगाता कर कितें आड्यांनी हा हे भाशेन करे. फ्रेंडां हाडले हे हाडले पिले सोऱ्या बाटली भायर पाल्यो बियरा बाटली खोल्यो वयल्यान तिकली हाय तिकलें बीन तुका कचऱ्या भाशेन केलो तेंगे बेसांव मेळना. गरीब कोणा ना त्या वोसोन ती थिंग वोसोन बड्डे केली तेंची बोली तेंगे मागलोलें तुका मेवतोलें सासना हे फ्रेंड सदां येतले तुका तिगे बोडसा पयशे नासले तेच फ्रेंड तुका सोडून पूण हे गरीब आबळ तूं आदार दिता ते सदां काल उत्तोले. हें तूं संवसारान आसता तुका नॉर्मल दिसता हें आपणाक आहा आपूण कोता तूं तुका आहा म्हूण कोता पूण हे पळय तूं गरीब ब्लेसींग दितलें न्हू तें सासना वता भले ते एकी पाट जैतले एकी पाट जातले पूण सासना तूं जुडगास कोतले. तें लायफान तेसो जेवण केन्ना जेल ना तें जैतले. भेदभाव कोता काय तूं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळ्यो जाती वयर जाती आनी केसलो तेसोच येना काय. हांव म्हगे नदरेन तेसो केन्नाच येना. तेसो केन्नाच हेसो मनीस म्हाका मेळ जाल्यार हांव व्हडले खोशयेन करता. आवय मिनीन तेंक घेवन वत मरे ते आमगे जाती काय न्ही आनी ते कंट गेल तुमच्या लायत ते देवागेर वचना. तेंगे गांवां ते व्हडले आमगे गांवां हांव व्हडले आनी हांव भेदभाव कोना केन्नाय. सगळ्यां बरी मोयबोगाक भोंवता आनी ते म्हाका हितू रिस्पेक्ट कोताय. तेका लागून हाज्या बादशा आख्या संवसारान हांव म्हाका बाबयणांक एकले काळजान म्हाका जाय तेजो मारपा सोदताय धमकी दिताय पूण तेजे मोकोडे फोनाचेर उलयता धमकी दिताय गाळी मारताय ऑडियो सोडटाय. जेन्ना एक ऑडियो तो तेका दिल जायत तेगे ते 10 ऑडियो ऑटोमॅटीक चेंज जाताय. मागीर मोगान उलयताय बादशा मेंगोण जालो हे तोडगुंडा मेंगोण जालो आनी सगळी खबर म्हगे मोगा भयणी बिल्मा खबर आहा. सगळ्यो म्हगे मोगा भयणी बिल्मा खबर आहा तें जाणा.
तें कितें सांगोच पयलीं तें सांगपाक कितें पळय हा तेका हांव पयलें सांगोता. मागीर तेच तोंडांतल्यान भायर सरता, अरे बाबा हें चापून तुका सांगूं वयतालें, हें चापून तुका कॉमेंट करतालें. हें चापून तुका कॉमेंट करूं सोदतालें मुट्टें मागीर. आनी खरें म्हळ्यार तें सांगोच पयलीं हांव तेज्या मनाक कितें आहा तें सांगोता, देखून तें म्हाका सारकें म्हजेर विस्वास दवरता. आनी हांवें सांगलो की तेणी स्वता जाता, मातशें टायम वयता मगे म्हाका देव मातशें टायम लायता, चोयता कोण सारका, तूं सारका, हांव सारका, सगलें चोयन मागीर देव दिता, टायम वयता. आतां मागलें आतां दिना. विस्वास दवरपाचो आनी वेट करपाचो. कारण एक पपाये झाड रोयलीं आनी केळी झाड रोयलें, हाल्या भरपूर आहा ती आख्खी बांय वचपून ती दुदो गायले म्हूण तूं रात्यां भितर तुका सकाळीं केळी जावपा ना पपाय जावपा नाय. तेगे टायम आसता. तशें काजार जालें हालीं भुरगीं जातो म्हूण जायना, हनीमुनाचेर केलो हालीं भुरगीं जातो म्हूण जायना. तेका टायम वयता, तेगे टायम येतरी तो जाता. दोग जाणांन म्हाका म्हणलें फोनाचेर केसो कामां लागलो हांवें कोणा हेल्प केलो म्हूण, आरे इजडिया इजड मरे तूं एशें तेशें. म्हाका भाव भयणां, हांव काजार जालो ना जाल्यार इजड केस जावपा शकता. हो इजड पळय म्हणल्यार तो 15 वर्सां जालीं काजार जाल्या, आज पसून तेगे एकवटा भुरगीं ना. जाल्यार इजड हांव जालो वो इजड तो जालो काजार जालो आहा तो तुमी म्हाका सांगाय. हांव काजार जालो ना, हालीं काजार जाल्यार हालीं भुरगीं जावपा शकता देवा खातीर. पूण तूं काजार जालो आहा, तुगे एकवटा आज देखून भुरगीं नाय 15 वर्सां जालीं. जाल्यार इजड कोण जालो? इजड हांव जालो वो इजड तूं. चिंत्याय म्हाका भाव भयणां, जेन्ना तुमी कोणाकूय कितें उलयताय कॉमेंट कोत्ताय न्हू, हें इजडा उतर म्हणटाय न्हू, तेन्ना चिंत्याय बाबा आपूण काजार जालें, आपणाय एकवटा आज देखून भुरगीं ना 15 वर्सां जालीं. काजार जायन संवसार चोयन कुडी सोबून जूण कोण इजडो? हांव तूं. तेश कोन्न कॉमेंट केन्ना पास कोन्नाकाय. आनी हांव मागोतां म्हळ्यार आतां वो 15 वर्स म्हळ्यार वो ती फुल्लो ना तिगेलो तेंय सांगता. आतां खुटा बेंड घालून चलत तूं, आतां तितली तिका ती ताकतूय ना वगडे आसता. देखून कोणाक वखमान पयशे पयलें 100 रुपया चिंत्ताय मगे मन आहा तें हांवें कोता मारपा म्हाका सारको गोंयत कातुता, हिंग पांय धर तींग पांय धर जीत मारता म्हाका हितू गुंडाय तितू गुंडाय करूं लागले. 5 ऑडियो धाडले सारके. त्याच दिसाला चेड्ड्या मुत्तालो, एकूच ऑडियो धाडो सारकी, एकूच असो पावरफूल ऑडियो धाडो. तेगेले जितले पळय तेणें गुंडा सांगलोले ते म्हजे वयले सारके काबार जाले. आत जूण गुन्या बोगसोणी मागोन रडों लागलो. तुमगे म्हाका भाव मरे लोकांगे आयकोन नॉक जायना पूण तुका बेश्टी धमकी दिली. तेसो उलोवपा लागलो कारण तेका मगे हिस्ट्री सांगली उमके भाशेन. हांव तुका कांय कोणा तिगे आत्यार आहाय तितलीं घेवन म्हजे मुखार यो, जितो मार कातूय बरोय नाटा कलेक्टर आसा, कोण मगे गांवचो आनी आख्खो संवसार बोलोक तुका आसलापा ना हांव बरोवन दिता. पूण तूं म्हाका एक धाकटुलो गांव घाल, रोगता तेंपो भायर काड, हांव तुका आतलाय नासतो मन उडयता. मागीर खुंयच्यान तेजें मन आयलें कितें जालें तें खबर ना. तो ऑडियो बरो जायत पावटी आयकिल्लो आसता तेणें. आपूण खूद जायन म्हाका गुन्या बोगसोळें मागिल्लें, खूद जायन. कारण हांव म्हज्या फाटल्यान बायल भुरगीं माय पाय भाव भयणू तें चोवपा वचना. म्हगे कोरोप होर सारकें. गेल ते 3 वर्सांनी कोविडा टायमार हिंगा जायत जाणां धमकी दिली व्हडली व्हडली गुंड्यान गोंय यो पांय मोट तुजे हात पांय म्हूण घरा न्हिदायता अशें तशें. हांवें गोंय पांय दवरचे पयलीं ते बाबडे संवसार सोडून गेले. पूण कोत्तो कितें? कांय करूं जायना. देखून संवसारांनी आत्यार घेवन तूं झगडटलो 10-20 जाणां घेवन येतलो तेशें कोन्न अमकडेय जाता, अमकडेय पावर आहा.
मनशा मारपा टायम नाका पूण सोंसरां पळ आसत आनी त्या वळवळ्या मरण मेळटा कितल्या तुजी बारू फ्रेंड आसूं कितलो सपोर्ट आसूं तुगे मन तारेर आसना तिगेली तकलीत हिंग आसना त्याक थिंग आसता मेलो कुडीनू किरमीनू तूं केन्ना भोगसना ती हुंच्या गांवां वच हुंचे कंट्री वच मेलो कूड तुका सोतायता सारके असो जायत मनीस आहाय किरमी केलोले तेका सोतायताय मरून सोतायताय तेका न्हीदपणां तेंका दोळ्यांक येताय आनी एक कोडी सोत घोडलोली आनी हो व्हिडिओ आयकताय तेंगे कोडी फामिली कोट्टोलें हांव तुमचें नांव घेयना 8 रोस आदीं एक चेडवा चित मारलें 5 जाणांनी चेडवा चित मारलें केसो तरी तेंगेलें प्रॉब्लेम जायन समजिल तुमी तेंगेली केस बेस धरोना हुंच्या केश को काबार जालो खबर ना त्या चेडवान मेलो चेडवान एक मनशा कोणा एक्सिडेंट कोणा घरां मान कोणा आनी कोण मान उडयली आनी निमाण एकलो उरलो सारको बोर ड्रायव्हर सारको पेजाद सारको व्हडली व्हडली गाडी चलोवपाचो कितू आपयताले पूण घरां सुसेग ना जालो सगळ्यान मायन पायन सोडून दिलो घरां एकलो उरलो कोणा हिंगे जेवणां तेंगे जेवणां हेजी फ्रेंडा बारू तेज फ्रेंडा बारू हितू घरां आसून लोकांगे जेवणां भोंव लागलो आतां तें कोण कोता तें कोता सगळें घरच्यां कोण पयस केली सगळ्यां तेणी केली लास्टाक कितें जालें एक 12 दिसां तो रातचो घराक येयलो हेज्या पयलीं तेका जायती घोणी घडलोली पूण तेका खबर नासली कोण तें पूण निमाण दिसा जेन्ना तेका जिवेशी तो ओतमो तें चेडूं मात्ता न्ही त्या दिसा तें तेका दिसती पळय आनी दाखयलें आपूण मात म्हूण सगलो लोक आसलो थिंगा लोकांक कोणा दिसती पडना तें चेडूं पूण तेका दिसती पडटा तो एकलो त्या चेडवाक उलोवपा लागलो पूण लोक म्हणटाय हो कोणाक उलयता हेजे मुखार कोण ना नेरवांचे पेज येयला आसता तेजे अशें करून उलोवपा लागली पूण तें चेडूं उलयता तेजे मुखार लोकांक दिसती पडना लोक होंकाणेश सजमून काडून आपआपल्या घरा गेलो रातीको तेका घरां भितर गेलो खुद तेणी बंद केलें पूण एक्चुअली त्या चेडवान बंद केलें देर बंद केलें तेका हे उंटी सांग ते उंटी हिंग सांग थिंगा घरां कोण ना घरां भितरल्या लोक आहा मेज पोत्ती मान बेड पोत्ती उडयन सगळें तोड फोड खुद तेणें आपणा हातीन गोड गेल घरां आतां कोणी केलें त्या चेडवान केलें ताणी खुदूच मरो ना तो त्या चेडवान तेका गोडा मारलो कारण त्या चेडवाक तेगे फामिली बली हेणी पयस उडयल्लो पुलिसांक कांय मेळना पुलीस म्हणटा कोण चोर येयले आसतले गुंडा येयले आसतले आनी कितें कोणागे फिंगर प्रिंट ना पांयां हें ना निशाण ना हें केशें कळ्ळें मागीर लोक म्हणूंक लागलो तो तकलेन आवट जालो जाल्यार 2 दीस पयलीं लोकांनी गाडी चलयली कोणा मडगांव व्हरपाक कोणा हॉस्पिटलांत व्हरपाक तेसो गाडी जाल्यार पिस्ताल जाल्यार 1 म्हयनो 1 दीस तरी आसोंक जालो न्ही चिंते हें रियल तुमकां थोडें आयकपा हें फोटी दिसता पूण हें सत जावन आसा आनी ओतमे म्हाकाय दिसती पडटाय म्हगे ओतमो आहा तेका हांवें मागिल्लो हितू तो म्हाका ओत दर कोण पळ मारूं येवपा आहा म्हजे प्रेशर येवपा आहा तो ओत दर म्हाका पयलीं सांगता हिंगा वच तूं कितले फ्रेंड आसूं कितले दादा आसा तुजे बारू तेंगे पावोर चलपाना तूं वच कित्या तरी सांगून कित्याकू तरी वच तो म्हाका धाडटा थिंगा धाडटरी मागीर ते येयले देवून दाखोवता येता तितलो गत आसा तो त्या उपरांत मागीर तेंगे उडगां आसयता अशें करून म्हाका दाखयता आनी हांव कितें कोच पयलें त्या ओतम्याक उलयता हें केल्यार म्हाका बॅक फायर येतलें कितें जातलें तो म्हणटा तो फुडें वच कितें जाता तें आपूण पळयता आनी तशें करून तो उलयता थोडें तें आयकोन होंकाण दिसतालें आनी हो पळय बाणाली आयले पळय किस्तोरी आहा लंडनांत तो होंकाण सजमता तेणें आजून कांय चयलें ना तेका सगळ्याकच होंकाण दिसता तें किस्तोरी दिवाचे लायवाचें चयता तो होंकाण दिसता ज्या दिसा म्हजे मुखार तो उबो रावलो न्ही तेदो तूं दूख गळून नागड जायन धांवतलो आनी जरी तर तुका कळपा जाय न्हू हांव गोंय तेदो तूं म्हजे बारा गोंया मरे हांव मागण्या बसता
तोकात म्हजी बोली अर्देवर राव पयलीं तुका 1 लाख दिता म्हजी बोली अर्देवर राव पूण तूं धांवलो जाल्यार ते म्हाका 2 लाख दिवचे पडले आनी तूं म्हजी बोली म्हगे मागणी काबार जा बसून रावलो जायत तूं 1 लाख तुगेलो चॅलेंज एक्सेप्ट करता जाल्यार तुका लंडनसान टिकेटी बिकेटी सगळे A to Z पयशे हांव दिता म्हजी बोली यो आनी राव सोरपी नासतना डायरेक्ट कित्याक पयली 1 रात तुका म्हजी बोली दवरतलो कारण थंय पिवपा बी जायना पिना सर कित्याक सोऱ्याचेर तुका कांय खबर आसपाना आनी सोऱ्याचेर तूं येयले देवून जाल्यार तूं कितें केलें जायत मागीर लोक म्हटलें मिन्नान माल तेका वयला आनी तेंच जातालें कित्याक तूं सोऱ्याचेर एस तेश करतालो पूण तुज्या दोळ्यान तुका दाखयता हांव तुमी केंसो आसताय आनी केंसो बरेय आसताय वायटूय आसताय ते दोळ्यान चोय बेश्टे हिंगाच्यान भूक नाका थिंगा लंडन रावन म्हजी मुखार उबो राव बरे बरे व्हडले व्हडले गुंडा चेड्ड्या मुतून गेलो नॉर्मल न्ही मोगा भाव भयणांदो हांव एक्स्ट्रा ऑर्डनरी स्पेशल हांव म्हगे एक फावट जिबे वयली उतरपाय चले न्हू तें सोत जाता भले तुमकां काय मिनीन कितें लयता तेसो जायना एस जायना तेस जायना कुतले तुमी पूण दोळ्यान चोयता पडटा स्वता तें उलयता फोटो उलयना प्रूफ करपाक केदेवळे मनशां म्हजे मुखार कितें चांदोर इगोजी फादर सावद 10 वर्सां आदीं आसलोलो चांदोर गांवां फादर सावद इगोजी आसलोलो आनी तेदो म्हाका म्हणूंक लागलो तो तुका काम करपाक हुशार इगोजी पेद्याची हांवें म्हणलें ओय कोता पेद्या काम करूं कितें प्रॉब्लेम आहा कोता हांव म्हाका पयशे मेळ्ळ्या पुरो न्ही तो म्हणूंक लागलो मोरना तुका सेपरेट पयशे एक फोंडा वयल्या आनी इगोजीचे सेपरेट दीत म्हणूंक लागलो हांवें म्हणलें ओके पयलें फादरा बले गेलो सगळें सारकें उमके भाशेन चाललें फोंडा सेपरेट आनी इगोजी सेपरेट हें कितें करूं इगोजी कडेन आल्तार क्लीन करपा म्हणूंक लागलो डेयली आल्तार सायन्साचो आल्तार क्लीन करपाचो मॉपिंग करपाचें सगळें डस्टींग आनी इगोजी फूल लोक उबो रावताय थिंगा तेंका ब्रश करपाचो डेयली मॉपिंग ना केन्ना केन्ना अशें करून मॉप कर म्हणून ओके हाटल्या बाटल्या तें म्हाका लागना गार्डना बार्डना तें म्हाका लागना फकत इगोजी भितरी लोक भितर सरतो आनी आल्तार सायडी वायडी तें म्हाका लागना तें म्हगे काम न्ही हे भाशेन हें केलें आनी शिमतरी मोरनाचे लोकांगे फोंड क्लीन करपा म्हगे काम ना लोकांक केन्ना पयशे दिले जाल्यार आपणें क्लीन कर म्हळ्यार तेदो करपाचें म्हगे काम फकत कोण मेल जाल्यार तेगे फोंड काडपाचो तेका पुरपाचो माती घालपाची त्या उपरांत म्हगे काम ना अशें कोसलें एक फोंडा हाडलें 400 रुपया आसलोले मागीर म्हणटा तेणें 600 केले कळटा का आतां फोंड काट अशें करून एकूच दिसांनी जायते दीस गेले अशें करून जायते म्हयने गेले 4-5 म्हयने गेले एक कूड हांवें उसपी दी ती कूड म्हाका दाखयलो तेणें हो फोंड काबार जायन 7 वर्सां जालीं तो फोंड उसपिलो वोद जालोलो आनी तेदो भिनासलो हांव पयलो भितालो आरे कोण धांवता पूण मनीस दिसती पूण वारेशें जंक धांवता कळटा का हांको पिकास माता मातये भितू वारे येता झाड हालताय ती कोण झाड बाड रोयताय आपणाक कोण मेलो पळय ती फोंडाची फुलां झाडां करून रोयताय आमगे गांवांत तेशें कोताय आतां तरी कोन्नाय तेशें करून रोयतालीं हांको पिकास हांव हें जातालो भितालो मागीर तूं जाणा एक फावट मनशां तगली हिरोयन म्हणटा मनीस गाडी दिगून वता कळटा का म्हगे येयले तोंडांतल्या गाडी मुद्दम मारना म्हगे येयले गाडी मार ते हिंगा सांगना तुमकां हांवें म्हगे हितूंतल्यान गाडी मारल्यो आनी डाम आनी फोर्स गायलो हॉर्सां मारूंक लागलो कळटा का जापा हो दरा भितर क्लियर आतां लास्ट म्हगेली लास्टा म्हाका ते ग्लाव्स गामबूट तोंडा मास्क तें बांदपा पडटा सगळें त्या दोणाय तें सगळें म्हगे रेडी केलें कोणाक देवलो काश आसता काश कुसना आनी त्या पडलें लुकोट पळय आसता काशी भितर तें पर्पल कलर आनी वयल्यान पळय आसता
सॉरी म्हाका बाब भयणां सॉरी सॉरी हांगून हांव भक्षण मागता म्हळ्यार म्हगे स्टोरी थिंगा कंटिन्यू जाता हांव चिंतना खंय पावलोलो कितें कात्तेना थिंगा स्टार्ट करता लास्टाक तें गांबूट बी घालून सांगिल्लें ग्लाव्स बी घालून तोंडा बी बांदून थिंगा हुस्पितालो वयर काडटालो कूड आहा तेश आहलोली पूण ते कुडी मातशें अशें करून बुराक अशें पडलेली कूड कुसोना कूड इरोना ती आहा तेश आहलो हांवें आंग काडलें पूण दोळे बळे आसना दोळे बळे ते कळ्ळे दोळे ते मूव ते कळ्ळे का ल्हान बान मातशें हांवें पत्तून लुकट घायलें फादरा पोवपाक गेलो आनी त्या दिसा फादर बायसान गेलो आतां कोतो कितें सायन्सा मरोण आहा फादर ना दुसरो कोण मुज्यान उसपूं जायना ऑर्डर दिल तोच उसपाचो दुसऱ्याक करूं जायना आतां कोतो कितें रावलो 15 मिनटां जोक मार म्हळें गेलो कूड आहा तेश गुठलायली वयली तितू बांय तोडयली आनी मागीर सायन्सा मरोण जालें तें सगळें जालें आनी पाद्री मागीर फादरान सांगिल्लें एशें खबर हांवें उमके कुडी उडयल्या आहा तेशें आहा आतां ती दुसरें कोणा पुरूं जायना म्हळ्यार 7 वर्सां जालीं 3 वर्सान हुस्पिताय कळ्ळें 3 वर्सां मिस जालें काबार ती हुस्पिताय म्हळ्यार ही कूड केसो आसतली गोडे ह्या संवसारांत तेंचें नांव कोणाचें सांगपा ना हो पेद्यागे सस्पेन्स आसता कळ्ळें तुका आनी जशें परी तुमकां कुमसार जाता पाद्री मिसाजी केन्ना सांगना तुमगे पात तेश मुगे सस्पेन्स कोणें विचारूंकूय जायना चांदोर गांव वाचो कोणें तुमकां जाय तुमकां पेद्या काम करे तुमकां देसो कुडी मेळटा तो तुमचे म्हाका कोण विचारना विडियोचेर उलयता म्हूण दुसरे आनी कोणाली त्यो कुडयो बुडयो आसल्यो त्यो वयल्यांक आयल्यो आनी ताका सारको पंदाक आयलो हांवें म्हळ्यार मागीर म्हाका जायते त्रास पळय ती कूड म्हाका सतावपा लागली कळ्ळें तुका ती कूड सतावपा लागली एक्चुअली हांवें ती सांगपा जाय आसली आनी त्या पाद्री मागीर कितें करताले वन आंको पुत्ताले आनी 1-2 वर्सां हें करोस नाजाल्यार ती गारोन कोणें फोण काण चून घान पुरूंक पडटाली आनी तेजी मागीर तो पुरीस बांदताले असो जायत जाणांनी केला म्हळ्यार त्या दिसा एक असो टायम येयलोलो प्रेशर आसलो सायन्सा मरोण केश करून जातालें जावपा ना आनी इगोजी साफ करपा जाय आसली मागीर आमी कितें केलां गेलो जायते म्हाका सताले जायतो त्रास केला पूण म्हजे तोंडांतल्यान भायर सरोना हें केन्नाय पूण दुसऱ्या जायत जाणां सांगलें पूण कुडी कोणागेर फोण तो केन्ना सांगलो ना कोणा सांगलो ना पूण त्यो कुडी केसो आसता जाण तूं जेन्ना संवसारांत कोणाकू नागोयता कोणाकू दूड दिवपा आहा आनी तो टाटको मेलो तेका नागोयन तेगे कोश्टां पयशांय लोक शिराप घाताय जिवीत भर शिराप भले तुगे मरना येताय पूण लोक शिराप घाताय कारण तें कोश्टां दूड खायले तुका माती लागों पावं नाका हें उतर पळय म्हणटा तें खरें माती लागों पावना एक्चुअली माती खायना रे भितो ती एक आल्टी भासो आनी मुई भासो आसना भितो ती कूड तिगे उद्दो जायन वयता सारकें इरोन वयता एक आल्टी मेळपाना पूण आडां हाय ती सारकी तिगे काळी आसताय सारकी तिगेली जमनीची पूण आमगेले थोडे पाद्री डायरेक्ट सांगता हांव आनी हें आतां पाद्रीन बंद केलां म्हगे विडियो आयकून हें रॉंग थोड्यान तें पयशे करपाक केलोलें भायल्या दुर्गां बॉक्स केल्ली देदेशी तितू तेणी आडोवन घालपाची उगडास आसा आरे संवसारांत आसतो तुका इतलीशी पेजी नीस उदो पिवयनाय सोडून मागीर पळय गालबेरी घाताय आनी कितें आनी मत्री त्यो कोणा पुजा करपाक आनी ती पळटून आड घाताय तो भायल्या टायल्स लायत तेका 3000 पेद्या ती आड धुवपाक 2500 प्लस ते इगोजी 10000 आतां ही कुडी तुमी आडां हीत घाताय आनी कोणी गायलो हाय ती तुमी तेका जेलींक घालून हाय तेंगे ओद कुडी तुमी थिंग दवरल्या ओद कुडी बांय तोडयल्या जशे परी आतां तुमी प्रॉपर्टी पळय घेताय ते भाशेन तें सगळें तेगे एक बारबो विचारताय ते कितें कोताय ही चंय पडली व्हडली आडां हाय तीच आनी तकलो घाताय उरलो बारके बारके आड नाय ती घाता तीच गायना ही मोटे पळय हाय लांबेली तीच आड घालप बरी धुवन आनी तुमी भितर घायलें आतां तुमी म्हाका सांगाय ही तुमी लॉकरां पळय घाताय ती आडां ती कितें लाकूड जाली मरे कित्याक तुवें तेगे पळय कितें पळय तेगे कुडी आसलोलें तें तुमी डेटॉलान धुयताय कॅमिकल लायन धुयली आख्खो तेजो रोस ज्यूस त्या मनशाक गेलो ती दोतो मारलो तो काडलो
आनी ते हांव बॉक्सांक आयलो तकलो आनी हाडां आनी पांयांची आनी उरलो कुडी बरगां बारीक बारीक बोट आनी ती गायली न्हय जाय पुजा करून केसो फायदो वो दी कुडी बांयत उजगां लाशिल्ली आनी वो हिंगा आनी तो मान्नाडे हाय तेजी वयताय पुजा कोताय आनी कितें कोताय हें कोताय हें फकत पयशे करपाचें आनी आतां आमगे शिमितरी बंद जाला फकत टायल्स मारताय तेमगे व्हिडिओ पळोवन जायत कडेन चेंजीस जाला कारण ती इमाज मारताली तुमी ते इमाज नासले तुमगे 3 वर्सां मिस जाले ते इमाज नासलेली ते इमाज मागीर थिंगा पडटाले कोणें मरना जायत लोक जाले ते पांयपोंदा बी पडटाले आल्ताऱ्यात दोळ आहा सारको आल्ताराचे देव बू सगळे जाले एक लेगे फोंडाचे हितू देव हितू फुरीस कित्या ते आख्खे शिमतोर बी फुरीस कित्या बारके इमाजीचे मनीस मेलो गेलो आनी एक सांग आतां जायते जाण कोण मेलो वो तुगे फ्रेंडा बायल वो भूण वो कोण RIP घाताय रेस्ट इन पीस माय ब्रदर माय सिस्टर एश करून घाताय पूण हें घात त्या दोणा आमकां टिक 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 RIP त्या काळ्या रोठाय ते मावस गायले टाक सेंड केलें गेलें पावलें कितें उरता आहा तेजो रेस्ट इन पीस आख्खो संवसार लोक जाणा रेस्ट इन पीस सासना पूण कितें फायदा आहा मोगान घाताय कोण रागान घाताय कोण दुस्मानाय तेय घाताय रेस्ट इन पीस सगळें आसता हें सगळ्यांनी संवसारां आस्तो करपा जाय संवसारां आसतना मूत तरी फायदो ना हेच कोण जायत जाण लंडन शारां हाय बायलेगी आयकोन आपणागे मायक पायक आल्बेरींग आयले तेंक सांगता हांव जेन्ना तुमी आल्बेरींग घाताय न्हू तेदो माय पायगे घर वीक नाकाय ते माय पायगे घर पळय हां ते माय पाय संवसारां आस बुसां ते आल्बेरींग कोण आहाय न्हू तेणी चोवपाचें आनी मागीर तेगे ती माय पाय मेल म्हणटरी तें घर आख्खें आल्बेरी नांवार वचपा जाय तुमकां पुतां मेळोंक जायना पुतां रायट ना तुम लंडन रावय अमेरिका रावय खंय रावय हांव CM आसल्यावर रूल करपाचो तुमकां तो रायटू नासलो कारण तें तुमगे कोश्टां न्ही घर तें तेगे घोवागे आसतलें वो शेमाय शेपायगे आसतलें तुमकां रायट ना तुम कोश्ट कोरय घर घेय आनी खंय रावय माय पायगे प्रॉपर्टीचे तुमकां अधिकार ना जाणटी पिराये ती बाबडी तुम आपणा पळयत गामू आशा दोन रावता कितू तें पुतलें रे ती एक 10-20 वर्स उरत तेगे सदां आशिर्वाद घे हालीं तुमी जाणटी जाल्लीं तुमी म्हातार जाल्लीं तेन्ना तुमगे भुरग्यांक तुमी तशें केलें जाता जायना चिंत्याय जाणटेल्यांगे शिराप केन्ना घेवप न्ही जाणटेल्यांगे सदां बरी तोर घेवप जेन्ना हांव गोंय वयता न्ही ते दोणा यंगस्ट भुरगे युथाकूचे हांव जाणटेल्यांक चड मान दिता युथाकूच्या ना जे पळय म्हजे बारपयचे व्हडले मातशे आहाय ते तेंच्याकूच्या जाणटेल्यांक तें केन्ना वचोन थिंग सोर घाता आनी कितें करता कितें दिता पूण पब्लिसिटी लोकांक दाखोवपाक ना कारण कित्याक ते बाबडे आमी कामां आहाय ते दोणा भले आमचें नांव घेयना जायत मागताय जावं हुर्साक कोणा लादीन आहा वो थिंग आहा आमकां हिंग सांगताय बाबा तुजे पासत मागोचें रे आम कितें धाड रे म्हणय तें कोणाली लादीन आसूं थिंग आसताय जे गांव परदेसां आसाय सगळे परदेसां म्हळ्यार तुमकांय लागता रे लंडन अमेरिका सगळे तेंचे पासत मागताय आनी जाणटेल्यांगे मागणी मागीर आमी पावतात लादीन तिगे म्हणटा थंय तुगले फॅमिली पासत मागों जालें तिगले कारां तुलें लोकां पासत न्ही जाल्यार तूं चीं ती आख्ख्या संवसारा लोकां पासत मागताय जाल्यार आमगेलोय रायट आहा तेका हे भाशेन ट्रीट करपाक तेका रिस्पेक्ट करपाक आनी हांव अख्ख्या संवसाराक म्हगे मोगा बागडां मान बागयता जेन्ना तुमी संवसारांत पळय आहाय न्हू तेदना पासून एकमेका मोगान जिये कोणाचो राग येयला न्ही मनाक घेवन रावं नाका कुसडीपण करून रावं नाका तोंडारी म्हजी भाशेन फेस टू फेस उलय राग यो नाका तोंडाचें उलय थिंगा काबार कर
मोनांगीन रावल्यार हांवें तेणें म्हाका अशें म्हळें हांवें तो म्हजी खबर घाता जखमार त्या मेल्या देखून तेका मोन्ना वचपाना मोठी देखून माती घालपाना असो कोनाका देवान आमकां गिन्यान दिलां चुकलोल्यांक बक्षिचें म्हणून आमी बक्षूंक जाय मनान राग घेवन रावप ना सदां बरी तळकीची कित्याक आतां जरी तर ती कोणाचेर राग घेवन रावलो टाटकन तो थिंग मेलो वो तो मनीस मेलो जाल्यार तुका आनी ते कडेन फॉरगीव करपाक चान्स मेळपाना कित्याक तो मेलो गेलो तूं मागीर आती लाय तेजे पासत मीस दिव तेगे फॅमिली सांग तें कोणाक फरक पडना तिगे उतर त्याक तुवें वायट केलां वो तुवें त्याक वायट केलां थिंगा काबार आसा तेगे फॅमिली बोली हेजे बोली न्ही केन्ना पावता तशें ते म्हगे व्हिडियोची हांवें पयलीं उलयलां